नमस्कार येवकार. आम्ही सध्या आता मोल्या चेकपोस्टाचेर आणि मोल्या चेकपोस्टाचेर एक वेगळ्या तरेची सिस्टम बसयल्ली आसा. ती सिस्टम म्हटल्यारूच सपोज जर ज्यो गाडयो हांगासर येता वयता त्यो पुराय गाडयो हांगासर स्कॅन जाता आनी स्कॅन जाल्या बरोबर विदीन 2 ते 4 मिनटांनी तेगेलो जो पुराय जो गाडयेचो जे डॉक्युमेंट्स आसा हे पुराय स्क्रिनीचेर दिश्टी पडटा. जर तर कोणी जर पळोवन वचपाचो जर प्रयत्न करता आसत कितें क्रायम करून जाल्यार तो हांगासर डिटेक्ट जातलो अशें तेंचें म्हणणें आसा. हांगासर ट्रॅफिक पुलीस आसतले अशें म्हणून जेन्ना आमकां हांगासर येयल्या उपरांत आमकां कळीत जेन्ना येयले तेन्ना आमकां कळ्ळें हांगासर. तशेंच ह्यो आतां कितलो तेंप सुद्दां चलता हें बी पळोवपाची गरज आसा. कारण आतां आमी पळयलें जाल्यार एक हांगासर तेंच्यांनी सिग्नला खातीर एक खांबो घातलेलो आडवो. त्या खांब्याचेर गाडी मारून गाडी वळून फुडल्यान पडलेली आसात आनी खांबो जो आसा हो खांबो हांगासर पडलेलो आसात. तशें पळोवपाक जर वचत जाल्यार हांगासर सगळ्यात CCTV आसा आनी CCTVचो कंट्रोल खंय आसा तर फाटल्यान जो चेकपोस्ट आसा ह्या चेकपोस्टा कडेन तेंचे कडेन हेजो कंट्रोल आसा. पूण मेन CCTV खंय जाय ज्या जाग्याचेर जे अधिकारी जे काम करता त्या जाग्याचेर खरें म्हटल्यार CCTV आसपाची गरज आसा. सो तेन्नाच खंय तरी म्हाका दिसता जे पुराय सिस्टम जी आसा ही जाग्यार पडटली. पूण हें जें केलां हें खरेंच सरकाराचें कौतुक करी सारकें. कित्याक तर अशा पद्दतीची सिस्टम जी आसा ही जाय आशिल्ली. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.